सगळी उभी राहूया आणि मिसाची सुरवातेक आमी गीत घेऊया G8. ये ये जेसू आमच्या सोम्या सोडूय आमकां पातक्यान दोन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये ये जेसू आमच्या सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसचो. तुमकां देव बरो दिसत्यो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आज आदवेंताचो तिसरो आयतार. हाका लातीन भाशेन म्हणटात गावदेते संडे, म्हळ्यार खुशालकायेचो आयतार. A Sunday to rejoice. खरी खुशालकाय, तोखता तसली खुशालकाय सोदून जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावया. आनी हे मनान धरून ह्या मिसाचे भेटीन पुर्तेपणी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विरोधी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासण्यांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया कामिलो आनी लेओपोल्दिना फेर्नांडीस हांकां देवान सर्गीचें सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचे पसत आमी मागुया. दुयेंत आसलोल्या पसत किरीत भशेन मागुया. जायत्या जाणांनी आपल्या पसत मागूंक लायलां. ह्या वेळार तांचो उगडास करुया. सायलाबाट कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी पिंपलवाडो सॅक्टर 3 रावतल्या सगल्या बसत मागुया.
जायते दोतोर नर्सी हेल्थ वर्कर्स हे कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात तांकां देवाची घोटाय मागुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, आमी तुजीं भुरगीं सोमिया जेजूच्या जल्माचे पोरबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अंतरेकून रावता. येद्दो व्हडतो सोडवंडार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जुल्म सोद्दां व्हडा संतोशान समरमूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोफोनियास प्रभात्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोशाची गितां गाव. इस्रायला कुशालकायेन जय जय कर. जेरुजाल्याचे दुवे आनंद भरीत जाव. सगळ्या तुज्या काळजान कुशालकायेचे उल्हास सोड. तुजेर फर्मोन पडलेलें तें सर्वेस्परान पयस केलें. तुज्या दुस्मानांक ताणें भायर गायलें. इस्रायलाचो राजा सर्वेस्पोर तुजे मदें आसा. तुजेर आनी विघ्न येतलें म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुजाल्या विशीं उलोवन म्हणटलीं, सियोना भियों नाका, तुजे हात गळूंक दिवं नाका. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा. पदवेदार झुजारी तो. तुजे विशीं तो कुशाल बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ल्या परी तुजे खातीर कुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जावन दी. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. आनीक तान म्हणुया, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. कोरेंच देव म्हजो तारूक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ. ताजें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणार. सोडवणेच्या झरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक दिनवासात. व्हडल्या ताळ्यान ताजें नांव घेयात. सगल्यांक पोरजांक कळयात. ताजी कर्तुत्वां, ताजें शाश्ट वो तें नांव सगळे कडेन परगट करात. जबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक स्तोत्रांक गायात. कित्याक ताणें केलीं नवलां विस्मितां. शेकान शेक प्रिथ्वीचेर तीं कळयात, गाजयात. सियोनांत रावतल्यांनो गितां गायना करात. आनंदाचे उल्हास सोडात. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. जबाब. इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरेंच व्हरतो. बायग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बो मोगाळ आनी आपुरबायेच्या भावां भयणीनो, सुम्या सोवें सदांच कुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगता, कुशाल रावात. तुमची सोंसणीकाय सगल्यांक दिसती पडोवन दी. सुमी येवचो जालो.
कसलेच उस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आम्हा मनशाच्या जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्तास जेजू सोबें राखतली. देवाचें उतरें. देवाची उदकारा उबी रावया. Solves por Axois, solves por Axois, solves por Axois, solves por Axois. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Solves por Axois, solves por Axois, solves por Axois, solves por Axois. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. पुस्कोळ लोकान स्नान दातार जुवांवाक विचारलें, आमी कितें करचें? आनी जाप दिवन ताणें म्हणें, 2 आंगावलीं आसात, ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें. 2 वसूलदारूय स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताका म्हणें, गुरुजी आमी कितें करचें? ताणें तांकां सांगलें, तुमकां थारायलां ताचे कून आनी कांयच ओगणें घेवं नाकात. आनी शिपायांनी ताचे कडेन विचारलें, आमी कितें करचें? आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात. आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन धादोशी जाया. लोक देवाचे बासावणेक अदीक अदीक रावतालो, देखून सगल्याच्या मनांत जुवांवां विशीं हो विचार उप्रासूंक लागलो, होच बी देवान मागलोलो न्हय मू? जुवांवान तांकां सोमेस्तांक जाप दिवन म्हणें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजे वोन भोलवूंत एकलो येता आनी ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मोळणी आसडून निठोल करतलो. घोव आपल्या कोड्यांत भरतलो आनी तोंड पालोवना तसल्या उज्यांत लासतलो. ह्यो आनी दुसऱ्योय जायत्यो बुदी दिवन तो लोकांक शुभ वर्तमान परगट्टलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, आदवेंताचो 3रो आयतार. हो आयतार खुशालकायेचो आयतार. उगडास कोत्ता म्हाका आनी तुका खरे खुशालकायेन, तोखता तोहले खुशालकायेन जेजूच्या नातालांचे परबेक आमी तयार जावंक जाय. थोडो काळ फाटीं जेन्ना हांव सेमिनारींत आसलो तेन्ना थोडे सेमिनारीस नातालांच्या सुट्ट्यांनी घरा गेल्ले कडेन ह्या आमच्या मडगांवच्या वाठारांत रावता पळय ते क्रिसमसाचे मोदयांनीचे मीस जाल्या उपरांत एकठांय जाले आनी रेल्वे स्टेशनाचेर गेले. आतां सुमार 2 अडेज वाजल्या रातची. गिटार घेवन गेले, नातालांची थोडीं आंगोस्त्रां घेवन गेले, खावपाच्यो वस्तू घेवन गेले, चॉकलेटी घेवन गेले, गरम चाव घेवन गेले आनी न्हेसपाक थोडी ब्लँकेट वो जॅकेट कहे घेवन गेले. आपल्या लागीं कितें घडटा पळय तें. आनी तांणी हो लोक जो रेल्वे स्टेशनाचेर आनी रेल्वे स्टेशना भायर न्हिदता तांकां क्रिसमस कॅरल्स गावंक सुरू केले. थोड्यांक उठयलीं
आनी तांकां ही चाव दिली, हे खावपाक कितें हाडलां पळय तें दिलें. थोडीं भुरगीं जेन्ना उठलीं तांणी वचोन दुसऱ्या भुरग्यांक उठयलीं आनी खंय आसलीं पळय तीं, आनी जायतो लोक एकठांय जालो. आनी सांगा ती तांणी गायनां गायलीं, थोडो उगोत तांचे बरोबर चाव पिले, तांकां नातालाची खुशालकाय वांटली आनी मागीर पोत्तून घरा आयले. अनुभवांतल्यान ते सांगतात खुशाल आमी जाले, कित्याक नातालांची खुशालकाय दुसऱ्यांक आमी वांटूंक पावले. त्या मनशांनी आमकां कांय पत्ते दिवंक जायना, पूण इल्लीशी नातालांची खुशालकाय तांकां वांटल्या उपरांत आमकां बरें दिसलें. खरेंच नातालां समोर ओमलीं कशीं दिसलें. इश्टानो, तुंय जाणा आनी हांवूय जाणा नातालांची परब खुशालकायेची परब. हे परबेक खोरे आनी तोखता तोहले खुशालकायेन हांव आनी तूं तयार जावंक फावो. आनी जेन्ना म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं ही खोरी आनी तोखता तोहली खुशालकाय आहा ती आमी दुसऱ्या लागीं वांटूंक जाय. घोडयेक बरें उतर म्हणून, घोडयेक बरी जाप दिवन, घडटा जाल्यार कितेंय आदार दिवन. आयची वाचपां हेच भशेन आमकां उगडास कोत्ता खुशालकायेचो, ऑफ जॉय, टू रिजॉयस. पयलें वाचप सोफोनियस प्रोवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. इंग्लीश भाशेन आमी ताका म्हणटा प्रॉफेट झेफनाया. आतां झेफना प्रोवादी सोफोनियस आमकां इस्रायल पोरजेक आनी आमकां म्हणटा खुशाल जायात. जो काळ अवघड काळ आसलो तो सोंपलो. आतां कितें, वॉट इज द बॅकग्रावंड, कित्याक लागून हे सोफोनियस प्रोवादी म्हणटा, आयकात. इस्रायल पोरजेक जेन्ना देवान राजा दिले, ह्या राजांनी इस्रायल पोरजेक देवा सरशी व्हरूंक जाय आसली, पूण सगळे राजा बरे राजा न्हू आसले. आनी सोफोनियस प्रोवाद्याच्या काळार 2 दृश्ट राजा, विकेड किंग्स इस्रायल पोरजेक फावो जाले, मनासे आनी आमोन. आनी ह्या दोनूय राजांनी इस्रायल पोरजेक यावे कडली पयस व्हेली. ते कुड्या देवाची भोजवण कोत्ताले, चायल्ड सॅक्रिफायस ऑफर कोत्ताले, नहा जालेले वस्तू कोत्ताले, मादामेन पाळी नासले आनी लोकांक फोर्सार कोत्ताले आपूण सांगता ते करूं. आनी लोक भियोन, आमोन आनी मानासेक भियोन देवा कडलो पयस गेलोलो. आनी दिसताले की आमोन आनी मानासे तांच्या राजवटकेच्या टायमार खरो बाबाड काबार जातलो म्हूण इस्रायलाक. मनासेन 38 years राजवटकी चलयली, आमोनान 2 वर्सां राजवटकी चलयली. आनी मागीर जेन्ना ते दोगूय जाण सोंपले, बरो राजा उपरासलो जोशिया म्हूण, जो पोत्तून पोरजेक देवा कडेन हाडूंक लागलो. आनी तेन्ना सोफोनियस प्रोवादी म्हणटा खुशाल जायात तुमी सर्वेस्पराची उरलोली, ज्या अवघड टायमार पासून देवाक विस्वाशी रावल्यात, मानामेन तुमी सांबाळल्यात, कुड्या देवाची भोजवण करूंक ना, चायल्ड सॅक्रिफायसीस तुमी ह्या कुड्या देवाक भेटोवंक ना, तुमी ती द रेमनंट ऑफ द लॉर्ड. खुशाल जायात. आनी तुमकां आतां पुरतें कारण हा खुशाल जावपाचें. आमकां क्रिस्तांवांक नातालांची परब लागीं लागीं पावता. कितेंय जावं आमचें आदलें जिवीत, जरी तर हांव जें कितें वायट आहा, जें कितें म्हाका दुखेस्त कोत्ता ताका पाठ कोत्ता, जाल्यार जेजूच्या नातालांचे परबेक अदीक बरे भशेन समोरूंक म्हाका सोंपेपणां वो आनी एक अर्थ फावो जाता. आयचें दुसरें वाचप, बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयल्ले चिठींतलें वाचप. गेल्या आयताराक हांव तुमकां सांगतालो, बागयोन पावलो न्हू जायते समुदाय ताणें घडलेले, पूण फिलिपीक आसलेल्या समुदाया बद्दल तो खुशाल जातालो, कित्याक हो फिलिपीक आसलेलो लोक खरी खुशालकाय बागयोन पावलून शिकयलेली, जेजू क्रिस्तान हाडलेली ही खुशालकाय सोदतालो, जियेतालो आनी दुसऱ्या लागीं वांटतालो. तर तांकां तो म्हणटा हेच भाशेन खुशाल रावात, सोमी पोत्तून येसोर हेच भाशेन खरी खुशालकायेन ताच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जायात. आनी आयचें शुभ वर्तमान, जुआंव बातीस आमचे उंटयेन एक चाई उडयता, खरे खुशालकायेन जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जावप. जुआंव बातीस जेजू येतलो म्हूण वाट तयार कोत्तालो. जायते भाशेचो लोक ताच्या फुड्यान येता आनी थोडो लोक ताचे लागीं विचारता, तूं म्हणटाय मेसियस येवचो हा, हांवें कशें तयार जावचें? तो म्हणटा उदार जा,
जनरस जा. तुजे लागीं 2 आंगावली हा जाचे लागीं ना ताका वांट. तुजे लागीं जायतें जेवण हा, कोणाक बावड्याक जेवणाक कांय ना तांचे लागीं वांट. लोकांक तो सांगता उठून तुका खरी कुशालकाय मेळटली, मागीर दुसऱ्यांकूय तुजे वरवीं कुशालकाय मेळटली आनी जेजूच्या मेसियसाच्या येण्याक तूं बरे भशेन तयार जातलोय. मागीर थिंगा थोडे टॅक्स कलेक्टर आहले. हांवें तुमकां जायते पावटी सांगलां, धन वसूलदार म्हणटा पळय ते रोमकारां पासत धन कलेक्ट कोत्ताले आनी सुबेज एक्स्ट्रा करप्शन आहले ते कलेक्ट कोत्ताले. तो तांकां कितें सांगता, सोड म्हूण सांगता तुमचें काम ना, ऑनेस्टी दाखयात म्हणटात तुमच्या वावरान. सुबेज खोर हो सुबेज टॅक्स घेयनाकात. जें कितें मार्क केलेलें हा तितलेंच घेयात. तुमी कुशाल जातले आनी दुसऱ्यांकूय कुशाल कोत्तले. हे भशेन मेसियसाच्या येण्याक तयार जायात. मागीर थोडे सोल्दाद आहले आनी सोल्दाद म्हणटा आमी कितें करपाचें. आनी बागयो जुआंव बातिस्त तांकां म्हणटा लोकांक धमकाव नाकात, लोकांक लोकांच्या जिवितान बेश्टीच भिरांत हाडिनाकात. तुमचें काम बरे भशेन करात आनी जेन्ना तुमी तुमचें काम बरे भशेन कोत्तात तुमी हुशाल. तुमी जेन्ना लोकांक बेश्टेच भियोयना लोकूय हुशाल. बरे भशेन हे भशेन मेसियसाचे पोरबेक तयार जायात. इश्टानो, आज जेन्ना ह्या तिसऱ्या आयताराक आदवेंताचे आमी तयार जाता, आमी समोर उमताव आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबेक तयार जाता, थोड्यो वस्तू आमच्या जिविताक घोडे फायद्याक पडत. खुशालकाय कोणाक नाका. कोण एक जाणार सारकेंच म्हणटालो, वी ह्युमन बिंग्स गॉड हॅज मेड अस टू बी हॅप्पी. पूण कोही खुशाल जावं सारके हा ती खुशालकायेक, तोखता तोहली खुशालकायेक. चिंतुया, हांव एग्जाम्पल दिता. म्हाका बरेंच पिवपाक लायक जाता, बरेंच पिता हांव, पूण दुसरे दिसा उठोंक जायना, हँगओवर, तकली फोडटा, म्हजी भलायकी वायट केली. ही तोखता तोहली खुशालकाय न्हू. दीस इज फ्लिटींग हॅपिनस, मोमेंटरी हॅपिनस. हें चड तुलो उरोना. खरी खुशालकाय म्हणटा पळय ती येत्या सेमिनारिस्तांनी समोर उमली पळय ती. मिसाचे बेटेन वांटो घेतलो, कोणें तांकां सांगोंक ना, आपलेच ओस्तोंगी गेले आनी ही नातालांची खुशालकाय येते बावड्यार जमणेर न्हिदता, कांय ना, कांबोड बसून ना, तांचे लागीं ती वाटली. ohल्यो खुशालकायो सोदुया इश्टारो. आनी ohल्यो खुशालकायो तोखता तोहल्यो तांकांय खुशाल कोत्ता, तुकांय खुशाल कोत्ता. आनी एक खुशालकाय जी सगल्यांक आमकां खुशाल करूंक सोदता ती जावन हा देवाचें आसणें आमचे सोवें. जेन्ना देवाचें आसणें आमचे सोवें हा न्हू, पातोक उणें उणें जायत वयता. आनी पातोक उणें उणें जायत गेलें, गिल्ट काबार, अंतोस कोण हाय ना तुका. पातोक उणें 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 जायत गेलें, देवा तांय संबंद बरे आनी बाबा भयणां तांय संबंद बरे. ही खरी खुशालकाय हाडटा. दुसरे सुवातेर पळयात, ह्या कठीण काळार लोक दुखी हा. तूंय गोडे दुखी हाय, हांवूय गोडे दुखी हा. कोणाच्या घरांत भयंकर मरण आयलां कोविडाक लागून, कोणाचो बिझनस गोडे दुस्फोट जावन गेला, कोणाक गोडे आनीक दुसरे भाशेची मनाचो प्रश्न जाला, कोण भुरगीं बावडी भायरूच सरोंक ना, आतां भितात भायर वचपाक, कोणाक मेवपाकूच. कितले भाशेचे दूख आयलेले हा आमचे सरभोंवतणी. ह्या टायमार तूं जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार. And if there is no joy in your life, there is something lacking in your Christianity. आनी जेन्ना तूं तुजी खुशालकाय, भितरली खुशालकाय, तोखता तोहली खुशालकाय ह्या दुखेस्त आहलेल्या मनशा सोवे वांटाय, अवघडायो तांच्या जिवितान आहलेल्या मनशा सोवे वांटाय, इश्टानो, हाचेकीन आनी व्हडली वस्त ना. पूण एकूच चोत्राय धरुया, जरी तर म्हजे लागीं खुशालकाय ना, वांटतलो कितें. आनी मागीर शेवटाक जुआंव बातिस्तान लोकांक म्हटलें उदार जाय. जुआंव बातिस्तान टॅक्स कलेक्टरांक म्हटलें सुबेज टॅक्स घेयनाकात, ऑनेस्टी दाखयात. जुआंव बातिस्तान सोल्दादांक म्हणलें दुसऱ्यांक बेश्टे भियोय नाकात. जुआंव बातिस्त म्हाका कितें म्हणटा काय, म्हाका एक यादनीक कहो म्हणटलो आयज, बावार्द सांबाय लोकांचो, बावार्ता आड तांकां कसलो स्कॅन्डल दिनाकाय. अहें कर जाल्यार तुज्या जिवितांतली उशालकाय काबार, तांकांय तूं दुखी कोत्तलोय. तुका एक टिचर कहो कितें म्हणटा काय, तुका म्हणटा ओय हें गरजेचें, भुरग्यांक शिकोवपाक कहें मेजपाचें पळय तें,
But it is even more important to teach them what counts in life. कितें जिवितान गरजेचें पळय तें. तूं खुशाल जालोय कित्याक भुरग्यांक तुवें शिकयलें, भुरगीं खुशाल जालीं तुजे कडल्यान कितें बरें शिकलें. तूं घरांतलो वावर कोत्ताय, जेन्ना तूं जाणाय घरांत बॅलन्स करपाक हें व्हडलें. हे भाशेन तूं तुज्या सगल्या घरच्या वांगड्यां बरोबर सगल्या घरच्या वांगड्यांक खुशाल दवरताय. तूं कडेन रिटायर जालाय, परवा ना, तुका एक्सपिरियन्स आहा, तुका जुआंव बातिस्तायज म्हणटलो आसलो वांट, ओ तुजो अनुभव वांट भुरग्यां कडेन. जायतीं जाणां तुजो अनुभव घेवंक सोदता, किरीत भाशेन तुजी नात्रां, किरीत भाशेन तुजे सरभोंवतणी आहलेलीं कोण भुरगीं वाडटी तरणाटी. जवण एकल्याक आमकां कितें ना कितें जुआंव बातीस सांगोंक सोदता इश्टानो आयज. आनी हे भाशेन जेजूच्या येण्याक तोखता तोहले कुशालकायेन तयार जावंक उलो कोत्ता. आहा मू आमी राजी? आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त येतलो आनी 15 दिसांनी ताच्या जल्माचे परबेक आमी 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 ताची जल्माची परब आमी समोर उमतल्या. ही खरी कुशालकाय, तोखता तोहली कुशालकाय आपणावया आनी दुसऱ्या लागीं वांटुया. आनी हो जेजू जो थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो, अशें करूंक म्हाका आनी तुका आदार दिवं. उबी रावया. सतमंता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवीं समावलो, अंकुवार मरे थंय सोलमलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका गुस्सार सुल्लो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सूर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसलाय, तुयतांची बी आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जेवण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या बागेवन बापान, गोंवलीक बापान, यादनिकांनी आनी मोटवाशांनी आपलें मुनियारपण पवित्र आत्म्याचे प्रेरणेन चलोवंक आनी आपलें प्रवादीक कार्य आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान वेव्हारांत घातल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणे करता तुका. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला, तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी शिक्षणीक बागाक आपलो ओर्ताबरीत तेंको दितोली जावन शिक्षणाक फायद्याक पडटा तसले कायदे काडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या आर्च डायोसिसन बोर्ड ऑफ एड्युकेशन आनी डायोसिसन सोसायटी ऑफ एड्युकेशन शिक्षणीक मळार जायतो बरो वावर करता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना ह्या खात्यांनी वावुरतल्यांक काळजा मनाची हुशारकाय फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या 2 प्रांतांतल्या इस्कॉलांनी वावुरतल्या भावा भयणींनी आनी केरीत भाशेन शिक्षकांनी आपलें आपोवणें आनी कार्य
देवाचे कुशे पोरमोणे चलोवंक आनी आपल्या शिकप्यां सोवें ओदीक मनशाळ जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सदपदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोरान आनी कालत्या कालसां कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तेरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C24. मातीचे बागार शोभताय तूं एका सुत्रार, मातीतून आमचे जिणे बांगार कोर पवित्र आत्म्यान. दोयाल बापा भक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान. तुका भोगता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्फोट मानून घेवंक. मोगाल बापा, सगल्या कालसान तुजी भक्ती करून ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणित पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणेंच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरां व्हडत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलोली. ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गारी संसार मोला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच सुपवीत, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही निर्णी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची.
तेच पुरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूड पोरगोटुया, सुमयाचे तुझे मोरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन पळामी पोरगोटा, तुझ्या येण्याक आमी बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्सो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची आनी खेरीत भशेन कामिलो आनी लेवपोल्दिना फेर्नांडीस हांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोर उमतल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, दुयेंत आसात तांची, सायलाबाट, पिंपलवाडो सॅक्टर 3 आनी कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 रावतल्या सगल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाचे माय संगती, तिचो पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सडवणराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पूण दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजपोत चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराची पाप कातली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप कातली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप कातली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान
ती सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावनां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पसत ओतबीक कविन्याचे मागणी करुया. म्हज्या जेजू मोचे जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारांत संस्कारांत तूं सद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव सोत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू. मोग कोत्तां जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोली तुजें भोव अमोली मास्रोगोत मास्रोगोत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना जायना देखून देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलोले परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी आनी सगलोच सगलोच म्हाका तुका एकवटां. एकवटां. तुजे सरशिल्लो तुजे सरशिल्लो कोडसरूच कोडसरूच म्हाका म्हाका कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. बोसात आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतेल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासात. प्रार्थुया. खोनवाल्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशे बसात. देवाची कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता स्टीवी फ्लॉयड वालीस पूत फ्रांसिस्को झेवियर वालीस आनी मारिया आंतोनेता वालीस माजिल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी मिशेल वॅलेरी फोन्सेका धू लिओ नॅझरत फोन्सेका आनी फबियाना सबस्तियाना डोरादो कास्सेल वाड्यांतली आमच्या गांवची ही जावन हा दुसरी चीट. देवाची कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता एल्झबी आग्नेलो कार्वालो पूत आंतोनियो मानुएल कार्वालो आनी मारिया सबस्तियाना गुदिनो पिंपल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी क्लॅरिसा फेर्नांडीस दू रुजारियो फेर्नांडीस आनी क्लारा वेरोनिका विएगस गांवांत मोडगांवची रावता मोडगांवां ही जावन हा दुसरी चीट. देवाची कृपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता शामारो कांदिदो रॉड्रिगीस पूत झेवियर रॉड्रिगीस आनी मारिया क्लारा डायस गांवांत बेनावलीचो रावता बेनावली आनी लावरेटा कार्दोजो दू आम्ब्रोजियो तितो ग्राझमील कार्दोजो आनी कॉन्सेसांव पेरेग्रीना तवारीस माउंट मॅरींतली आमच्या गांवची ही जावन हा पयली चीट. काजार जावंक फुडें सरल्यान तांचे पसत आमी मागुया. गेल्या आयतारा दीस तुमचें धर्मदान जालां 20,145 रुपया रुपीज 20,145 आनी बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या स्टॅच्युआ लागीं बॉक्स दवरलेलें तातूंतले हाडून दिले आमच्या भावा रिकार्डान 5,670 रुपया रुपीज 5,670. खालसाची खोलायेन तावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. दिनवासता पिंपलवाडो सॅक्टर 3 कास्सेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायला भाटांतल्या भावणांक खिरीत भशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांक बरे भशेन मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. फुडल्या आयतारा दीस मिसांची मांडावळ हे भशेन 18 तारखेर डिसेंबराचेर सांजे 6 वरांचेर संडे एंटिसिपेटेड मीस सोनवार पिंपलवाडो सॅक्टर 2 सांतबोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. 31 तारखेर डिसेंबराचेर आयतार सकाळीं 6:30 वाजता माउंट मॅरी पेरणी माजिलवाडो सॅक्टर 2 5:45 कास्तेलवाडो सॅक्टर 2 पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जीना आनी 9 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 3 कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाद. आज 12 तारखेर डिसेंबराचे तिसरे मीस जाल्या उपरांत
सुकूर कॉन्फरादीच्या वांगड्यांची जमात आसतली तर सगल्यांनी वांटो घेवचो. पळयात 19 तारीख डिसेंबराचे आमच्या गांवांत एक किरीक दीस, कित्याक दिसभर सांतीस साक्रामेंताची आमी भोजवण कोत्ताल्या वाडो वाडो घालून वो सॅक्टर घालून. गेल्या वर्सा आमी तें करूंक ना कित्याक काळ कोविडाचो आहलो. ह्या वर्सा आमी सांतीस साक्रामेंताची भोजवण कोत्तेल्या पूण मातशे वेगळे भाशेन. 19 तारीख डिसेंबराचे आयतार आयिल्लो आहा. सॅक्टरां पोरमोणे ना पूण तिसरें मीस जाल्या उपरांत हांव सांतीस साक्रामेंताक हांगा आल्ताराचेर हाडून दवरतलों आनी सांजे 5 मेरेन तो आसतलो. सांजे 5 वाजता जी कोण आहा त्या टायमार आशिर्वाद दिवन एडोरेशन सोंपयतलो. खासकी तुमकां टायम आहा जेन्ना आहा तुमी येवचें. ते दिसा ब्लेसेड सॅक्रामेंट चॅपल बॉन आसतलें, ते दिसा तुमी येवचें आनीक सांतीस साक्रामेंताक एक ल्हानशी भेट दिवची. सो आफ्टर द थर्ड मास आमी दुपायतले सांतीस साक्रामेंताक गीत गावून एक्सपोज करतले आनी मागीर सांजे 5 वाजता कोण आहा तांकां शेवटाचो आशिर्वाद दिवन आमी परतून मागीर तो ब्लेसेड सॅक्रामेंट कॉपेलान दवरतले. सो तुमकां टायम आहा ते भाशेन सकाळची 10 ती सांजे 5 मेरेन इल्लो हो टायम आहा ते भाशेन तुमी येवन सांतिस्मांक भेट दिवची. सायलंट प्रायवेट प्रेयर. कोविंदाद दे नागवा कोळीत कोत्ता की 12 तारखेर डिसेंबराचे म्हळ्यार 10:30 वरांचेर तांची जनरल बॉडी मिटींग आसतली. नोवी मॅनेजींग कमिटी इलेक्ट करपाक 2022 ते 2024 पासून आनी सगल्या शेअर होल्डरांनी वांटो घेवचो म्हूण सांगलां. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोजे खातीर आक्षीच्या एका भावान दिल्यात 5,000, माजिलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 10,000. तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर, तांच्या वावर धंद्याचेर, कुटुंबांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वड उपकार. जेजूक घेवंक तयार जावया. आयतार जाल्ल्यार कलेक्शन आसतलें. जेजूक आमच्या कालचांनी शेवतना आमी गीत घेवया D26. Shekur Surgi tujhe shivaso Durai duka surgo Turkui ailai tu devo Kirkol patya pasu Surgi Shivaso Durai tuka surgo Turkui ailai tu devo Kirkol patya pasu Swadik Jesu mogala Surgi Mola, Kuiso, Konsulatuka, Maka, Sadunaka, Surgi, Tuche,
son, tunay tukad surkon, turkoy alay tu devon, kirkol pakyam pasun,